आनी I 20. एक ती प्रायवेट I 20 आनी ती थार मारला पळय ती पलटी. लिगल रेंट कार न्हू ती, टॅक्सी एक्चुली. पलटी फेक हे करून हे केला, भाड्याक दिला. हितून पळय, एक्सिडंट केला जाला तेंची. Accident last month. माझें नांव नितेश चोडणकर, President, All Goa Rent Cab Association. आयज आमी धावूय रेंट काराचे जे लायसन होल्डर्स आहा, एक एसोसिएशन फॉर्म केलें. तुमकांय खबर आहा, एक 8-9 म्हयने पयलीं. आनी एसोसिएशन फॉर्म कित्याक केल्लें? एकाच लागून की जो एक्सिडंट जाता, drink and drive, rash driving, वायज खंय ना खंय रेंट कार पळय, लिगल रेंट कार आहा तेंचे उलयता हांव पयलीं, तो आयज कटआवट जाल्लो. कित्याक आमी जे भुरग्यांक फॉर्म 5 दिता, जे डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टान फॉर्म दिला आमकां, ते भरतात तरी आमी व्हिडियो काडटा. परतून परतून आमी प्रेसार बसून सांगतात तुमकां की आमी आमच्या भुरग्यांक आमी ट्रेन करता, वॉट्सएप ग्रुपांचेर घालतात की बाबा कस्टमराक सांगात, ड्रिंक अँड ड्रायव्ह मत करो, रॅश ड्रायव्हिंग मत करो, कित्याक एक्सिडंट जाता म्हणून. आनी आयज टचवूड की देवाच्या हितून की लिगल ज्यो रेंट कार आहा पळय, ते एक्सिडंट जायना. ह्यो पळय आयज प्रायवेट गाडी भाड्याक दितात, प्रायवेट इलिगल गाडी भाड्याक दिता, थंयच पलटी नंबर प्लेट. आयज दुर्दैवाची एक इन्सिडंट जालो जो जावंक फावना कोणाकू. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव तेंच्या फॅमिलीक, जो एक्सपायर जालो तेच्या फॅमिलीक कंडोलन्स दिता. तशेंच एक कोण एक तेंचे सिरियसूय आहा खंय. सो आमी फकत देवा कडेन मागूंक शकता तिचे स्पिडी रिकवरीक लागून. तांकां देवान हें दिवची की आयज तांकां पळय तो इन्सिडंट जालो तो बेर करपाक तेंचो लॉस. आयज हांव सांगूंक सोदता म्हणटा जे आयज म्हाका दिसता ऑन रिकॉर्ड आमी कितलीं वर्सां जालीं सगळे rent car, legal rent car licence owners आहा पळय, ते सदां वयतात आनी डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मॉवीन गुदिन्हो हे दोगूय फेल जाल्ले आहा. हे इलिगल प्रायवेट गाडयो भाड्याक चलता आनी पलटी नंबर प्लेट गाडी भाड्याक चलता पळय ती. तुमकां खबर आसतली की 4-5 दीस पयलीं आसागांव एक्सिडंट जाल्लो, एक थार आनी एक I 20. आयज थार ही पळोवशी तुमी की रेंट कार म्हणून हायलायट जाला, पूण आयज आमी प्रेस घेवपाचो रिजन एकूच आसलो की रेंट कार न्हू, ही टॅक्सी, ताका परमिटूय ना, फिटनस कांयच ना. ही पलटी नंबर प्लेट केला आनी लिगल दाखयता लोकांक कळपाक लिगल म्हणून, पूण इलिगल न्हू ही टॅक्सी. पलटी नंबर प्लेट भाड्याक दिला. तशीच ऑपोजीट सायडीक पळय जो इन्सिडंट जावन एक्सपायर जाला ती 08 गाडी, तेचेरूय इन्क्वायरी करची. पुलिसांक आमी रिक्वेस्ट करता की दोगांचेर इन्क्वायरी करची, कित्याक ही ऑलरेडी प्रूफ जाल्ली आहा ही भाड्याक दिल्ली, ही पलटी नंबर प्लेट टॅक्सी. तशीच ती 08 आहा ती प्रायवेट, मडगांवचो कोण तो सय्यद कितें नांव तेचें, ती प्रायवेट गाडी भाड्याक दिला. सो आयज हेंच्या दोगांचेर एक्शन जावचें जावंक न्ही. कित्याक आयज कितें जाल्लें आहा तुमी पळयलां आसतलें, सोशल मिडियार कितलेशे ट्रोल करता आमकां. कित्याक आयज आमी तें आयकचें पडटा, रेंट कार आहा म्हणून. लिगल रेंट कार आहा पळय तेंचे इन्सिडंट जायना. हांवें सांगलां तशें इन्सिडंट फकत ह्या प्रायवेट गाडयांचे जाता आनी पलटी नंबर प्लेट. रिजन सांगता, फर्स्ट मेन रिजन म्हणटा तो हेंकां स्पीड गवर्नर ना. आमकां स्पीड लॉक आसता, 80 स्पीड लॉक आसता. आमची गाडी चड फास्ट वचोंक फावना म्हणून. आनी आमी सांगलां तशें भुरगे कस्टमराक बरें एक्सप्लेन करता, पयलीं लायसन घेता तेचें, लायसन होल्डराकूच आमी गाडी दिता आनी सगलें सांगलां तशें आमी एक स्टेप बाय स्टेप कस्टमराक एक्सप्लेन करता. प्रायवेट गाडयांचेर पलटी नंबर प्लेटाचेर कितें जाता, ते कस्टमराक कांय एक्सप्लेन करूंक वचना, तांकां कांयच पडलेलें ना. ते फकत पयशे घेता आपले, गाडी दिता चावी, ते कान चल्ले आनी मागीर असले अनवॉन्टेड एक्सिडंट जाता. हे दिसांनी तुमी पळयलां आसतलें कितले ते गोंयान रेंट काराचे एक्सिडंट जाता, प्रायवेट गाडयो भाड्याक दिता पळय तेंचे आनी पलटी नंबर प्लेट, लिगल रेंट काराचे न्हू. आयज आमी काल अंजुना पुलीस स्टेशनान येयल्ले, इनवर्ड केला थ्रू आमचें association, All Goa Rent Cab Association आहा पळय तेंच्या कडल्यान. आनी सांगलां आमी पी एसाकूय सांगलां, आमी तांकांय सांगलेलें की हेचेर स्ट्रिक्ट कारवाय जावची की दोगूय इलिगल आहा, पलटी नंबर प्लेटूय इलिगल आहा आनी भाड्याक दिला पळय 08 I 20 आहा पळय ती इली वायट प्लेट ती भाड्याक दिता. आयज ओन्ली आनी सोल्ली रिस्पॉन्सिबल आमी लास्ट टायम सांगलेले एका आहा ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मॉवीन गुदिन्हो आनी डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट पळय आहा तो परिमल पळय, तो एका ट्रान्सफर करीसर म्हाका दिसता गोंयकारांक सुशेग आसचो ना. रिजन एकूच आहा की आमी इतले फावटी वयतात, कोण एक्शन घेना. म्हाका सांग, गाडयो आमी हाडोवपाच्यो, तेंच्यो चावयो आमी ओडपाच्यो, फाल्यां केस आमचेर घालतले मागीर. आं, आमी पळय पुलिसेंक फोन मारता. आतां फाटीं तुमी पळयलां आसतलें, कालांगूट पुलीस स्टेशनान जो पी I आसलो, ट्रान्सफर जाल्लो परेश नायक, तेणें बरें काम केल्लें आहा. पलट्यो नंबर प्लेटी भाड्याक दिता पळय त्यो धरलेल्यो, प्रायवेट गाडयो भाड्याक दिता त्यो धरलेल्यो. 192 सेक्शन घातलेलें तांकां, जाता ते कायदेशीर तेंच्यांनी सेक्शन घातलेलें. तहोच आतां नेवो पी I येयल्लो आहा कालांगूट, लक्षी आमोणकर, तेकाय सराक आमी वचोन सांगलां, सर पळय ह्यो प्रायवेट गाडयो दिता जावं पलटी नंबर प्लेट दिता, आमी जेन्ना कॉल केलो प्लीज हेचेर मातशें एक्शन घेवचें म्हणून, आनी तेणें एश्योरन्स दिलो आमकां की आपूण करतलो. हांव थ्रू मिडिया एक सांगूंक सोदता, ऑल ओवर गोंया पळय जो आमचे पुलीस स्टेशन आहा तोच SP DSP sir, तूं कितें जातलें मातशें हेल्प कर आमकां. ह्यो पळय प्रायवेट गाडयो वायट नंबर प्लेट भाड्याक दिता, तशेंच पलटी नंबर प्लेट, हेंचेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावचें, कित्याक major cause of accident, drink and drive, rash driving ह्या गाडयांक लागून जाता, आमकां लागून न्हू. आमी कस्टमराक बरें एक्सप्लेन करता. हांव अजुनूय लोकांकूय सांगूंक सोदता ऑल ओवर गोंया, बाबा कितें चुकलें जाल्यार पयलीं तुमकां पांयां पडटा, सॉरी म्हणटा. हे इन्सिडंट आमच्या गाडयांनी जायना. हे लिगल रेंट कारांचे इशू न्हू, हे फकत प्रायवेट वायट नंबर प्लेट गाडी भाड्याक दितात आनी पलटी नंबर प्लेट. आनी हे कोण हे सगळे पळय 90%, हांवें लास्ट टायम सांगलें ऑन रिकॉर्ड की 90% आर आवटसायडर्स, गोंयकार न्हू हे. ते पयलींच हांगा गोंयान इलिगली रावल्ले आहा, इलिगली बस्तींनी जावं इलिगली हें करतले. जो मनीस इलिगल गोंयांत रावला तो दोनूय इलिगलूच करतलो. सो हेंचेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावंक जाय. हें काम डायरेक्टराचें, हें काम ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराचें. आतां लागीं एसेंब्ली आहा आनी थोड्याच दिसांनी, मागता थंय तरी खंयचे एक आमदारान जावं सीएमान हेचेर येवचें. आमची लिगल जी परमीट आहा तेका कॅन्सिलेशन करचें न्हू, कित्याक आमी कितें करता कायदेशीर करता आनी इन्सिडंट एवॉर्ड सगळें आमी करता, पूण हेंचेर एक्शन नायस. पळय आमकां आयज सद्याक पीएसआय कमींग मेवल्ले आहा. पीएसआयन आमकां सद्याक डिटेल्स दिल्ली आहा. एक कोण आरोगी म्हणून कोण तो आहा, सरंगी. सरंगी कितें तो कांदोळेचो कोण तो, आनी 08 आहा तो मडगांवचो कोण तो. सो हे दोगूय भायले भाड्याक दितात. एक वायट नंबर प्लेट सांगला पळय तो, आनी एक पलटी नंबर प्लेट. हेंचेर दोगांचेर एक्शन जावंक जाय आनी हेचेर स्ट्रिक्ट म्हाका दिसता एक्चुली तो हें म्हणटा तो कितें म्हणटा ते आमचे ब्रीच ऑफ ट्रस्ट. हे कस्टमराक खबर नासता जेन्ना गोंयांत लँड जाता. हें काम आमचें सगल्यांचें, जेन्ना गाडी भाड्याक दिता तेन्ना सांगपाक लिगल गाडी दिवची, लिगल फॉर्म भरून दिवचे. पूण हेंचें कितें जाला, हे उडटा सुट्टा चाय काडटा दिता, कस्टमराचें लायसन घेयना, कांयच घेयना, आनी अहें मागीर अनवॉन्टेड इन्सिडंट जाला. आयज पळय हो केदो व्हडलो इंडियेक चलता हो आतां इशू हो, आनी रिस्पॉन्सिबल कोण? वायट नंबर प्लेट आनी पलटी नंबर प्लेट. आनी मागीर सगलो ब्लेम गेम चलता लिगल रेंट कार आसता पळय तेंचेर. सदांच हो इशू तुमी रेज करतात पळय, rent bike, rent car आनी प्रायवेट, एक्शन कित्या खातीर जायना अजून मेरेन? पळय एक्शन जायना म्हणजे कोण तरी गॉड फादर आसतलो, कोणाक तरी हप्तो पावता आसतलो. आयज हांव हे डायरेक्ट एलिगेशन करता. हप्तो म्हणजे? हप्तो म्हणजे खंय तरी कोणाच्या बोल्सां गरम जाता आसतली. कित्याक आयज पळय हांवें लास्ट टायम म्हाका दिसता फ्रॉम वन इयर आमी सांगता, सगळे लायसन होल्डर्स सदांच सांगता आमी, चड पयस वचोनाकात. मोपा दाबोलीम एअरपोर्टा कडेन राहात, मातशें भायर कालांगोट, कांदोलीम, वागातोर, अंजुना, शिकेरे हे सुवातेर राहात, आनी जाता जाल्यार पेडण्या, मोरजे ते सायडीक राहात. तुमकां कितल्यो प्रायवेट गाडयो भाड्याक चलता, पलट्यो गाडयो कितल्यो चलता त्यो सगल्यो कळतल्यो. करूंक जाय सगल्याक जाल्लें, पूण आयज कितें जालां, first of all director of transport fail जाल्लो आहा, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर फेल जाल्लो आहा, एनफोर्समेंट फेल जाल्लो आहा. आयज म्हाका दिसता खंय ना खंय ट्रॅफीक पुलिसांनी हे सिरियस घेवपाक जाय, कित्याक आयज तुमी पळोवशात कालांगुटचो अंजुना येयात, तुमकां ते फॅट फिश क्रॉस अशी ट्रॅफीक पुलीस दिसतले. ब्रिजाचे ह्या सायडीक अशी जाल्यार अंजुनचे ट्रॅफीक पुलीस दिसतले. Where is the action? कोण एक्शन घेतलो? कोणाचे बोलास गरम जाता तें आमकां कळोंक जाय न्हू. तुमी फकत लिगल गाडयो आहा पळय ते आडयतात, तुमी आडयात, आमकां बरी गजाल आडयात. ड्रिंक एंड ड्रायव्ह आहा, अरेस्ट करा तेका, गाडयेचो गुन्यांव नासता. हांव म्हणटा, हांव ह्या फावटी सांगूंक सोदता आनी एक म्हाका की एसेंब्लीक बसून जर ड्रिंक एंड ड्रायव्ह, रॅश ड्रायव्हिंगाचो इशू, हांव एकूच सांगता, गाडयेचो गुन्यांव नासता. ऑन व्हिल्स पळय कोण आसता, तो ट्युरिस्ट आसूं वा आमचो भुरगो कोण भाडेकार, लायसनाचेर फायन घालची. पळय आमी इंडियेक भोंवला, आमी इंटरनॅशनल जाला, रूल हो आसना की बाबा गाडयेक फायन घालता. लायसन आहा पळय कोणाक तेका घालता, गाडयेर पळय स्टेरिंगार पळय आसा तेका फायन घालता.